तुमकां सगल्यांक देवाचो सुबा आशीर्वाद पळोवंक हांव येता। हांव पास्कवाल डिकोस्टा, कार्मोना साश्टी गोंयचो नीज गोंयकार। आयज आमचो बाब केनेडी आफोन्सो हाच्या फुडाऱ्या काल आमचे रोमी कोंकणी ही आमची भास, ही आमची पुर्वजांची भास। ही भास आमच्या फिरगोजन, आमच्या यादनीक भावांनी, आमच्या तियात्रिस्त भाव भयणांनी ही कोंकणी भास जिवी दवरल्या। आयज एक कोंकणी भाशेक मानाचो जागो फावो जावंक खरेंच आमचे सगळे गोंयकारांचे आवडे। मोगाच्यानो सगळीं आमी एकठांय जावन एक कोंकणीची चळवळ जी आमचो बाब केनेडी आफोन्सो हाच्या फुडारीपणाखाल आमी सुरू केल्या ती बरे भाशेन फुडें व्हरुया। सरकाराक एकूच विनंती, लोकांनी, गोंयच्या लोकांनी तुमकां मत मारून निवडून हाडल्यात, म्हणटूच आमचे गोंयकारांचें एक व्हडलें सपन पुराय करपाक तुमच्या हातांत आसा। तुमच्या लागीं विनंती करता, आमचे कोंकणी भाशेक, आमचे रोमी कोंकणी भाशेक मानाचो जागो दियात। इस्कॉलांनी भुरग्यांक रोमी कोंकणी शिकोवपाचे परवानगी दियात। हांवें अणभवलां, आमची भुरगीं कांय बरी मिसांत वाचपाक करपाक जावं कसले कार्यक्रमान जावं तियात्रांनी नेसपाक आयज काल तरणाटीं जायतीं आपलें उत्तेजन दाखयतात। ह्या पासत सरकारा लागीं विनंती, आमचे रोमी कोंकणी भाशेक फावो तो जागो दिवचो, इस्कॉलांनी कोंकणी शिकोवपाक परवानगी दिवची आनी मायनॉरिटी हो आमचो क्रिस्तांवांचो जो हक आसा तो आमकां सांबाळून दिवचो म्हणून सरकारा लागीं हांव खालतीकायेची मागणी करता। तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं।